केन्नाय तुमचे लिडर ऑमलेट खाता, केन्नाय तुम्ही भाजी खाता, केन्ना च्या हे कितें देवान हे सगळे करतना मदीं आमकां मातशें भूक आनी ताण लागता आनी जाल्यार कार्यकर्त्यांक मातशें 5 मिनटां ज्या इतले मेहनतीन इतले त्रास करून प्रचार करता आनी प्रसार करता म्हणटकीर मदीं केन्ना तरी मातशें इल्लेशें जाय पडटा. हे इल्लेशें कितें तें च्या म्हणटकीर व्हडले व्हडले पार्ट्यो व्हडले तसलें कांय ना. सादी च्या पिले, बिस्कीट खाली, चणाचट बटाटा सामोसा आनी ऑमलेट. पूण ह्या दिसांनी आमी पळयला ज्या भशेन तुजी करामती चलता, तूं जेन्ना हॉटेलांत दिसता केन्ना कोणाच्या ऑफिसान दिसता, मद्यांत कोणाक गेम चेंजेस करता, कितें एक बरें डबल इंजिनाचें सरकार आनी त्याच बरोबर एक सॉफ्ट स्पोकन उमेदवार म्हणजे ताचे इज नॉट कॅरींग एनी लायबिलिटीज ऑन हीज शोल्डर आनी एका प्रकारे एक सामको सोजवळ असो म्हणजे जितले हांवें आतां पळयलां की एक असो जाणटो मनीस असो ताणें सोडलो ना, ताका पांयाक हात लावन नमस्कार करप हेच संस्कार जे आसा त्याचे संस्कारी आणि काम करपाची उमेद आसा. आमी म्हटलें की कितल्यांक सकाळीं 6 वरांचेर उठून जो कामाक लागता आनी त्या ज्या तरेन ते सगळे लोकां कडेन वचून पावता, काम करपाची उमेद आसा, उर्बा आसा, बापाची स्वप्नां आसात ती सुद्दां सांगता तो म्हाका की हांगा बायपास थंय हांगा ते बऱ्या खातीर करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय. खूब बरें दिसता आनी म्हणून एक पक्ष म्हणूनय बी काम करतना आमच्या पक्षाची एक बांदणीच तशी आसा, संघटनेच्या आदाराचेर बांदणी आसा. आमी पयशांच्या आदाराचेर लोक मागीर कितें बरोवं कितें उलोवं पयशांच्या आदाराचेर किंवा हाज्या आदाराचेर पक्षाची बांदणी करूना. ह्या हातूंत भितर आमची जर ताकद जर कितें आसा हे कार्यकर्ते, आमची ताकद आसा ते संघर्श आनी आमची ताकद ही संघटन. हे संघटनाच्या बळग्याचेर आमकां देश प्रथम, राष्ट्र प्रथम, पार्टी युती आनी मागीर स्वता आमी. कालच्या दिसा सीएमान एक स्टेटमेंट केलेलें आसा की काल देखून 3000 धाडला आनी 3 दीस उरल्या, 3 दिसांनी भोवत 5000 पावंक शकता. डेफिनेटली ही 100% ट्रू. कारण एक मुख्यमंत्री येण्यातल्यान ते सगळे भोंवता, त्या भोंवतना अनेकांचे खंयचे प्रश्न आसा ते प्रश्न लक्षांत येता आनी ते प्रश्न जेन्ना सुटावे करपाचो प्रयत्न करता त्या वेळाचेर लोकांचो पळय तो मोग जो दिसून पडटा येता तो लोकांचो मोग तांकां सांगता की आमी तुमचे बरोबर आसा, बिंदास रावा, निर्धास रावा. लोकांक शेवटी डेव्हलपमेंट जाय, विकास जाय. केंद्रान गव्हर्मेंट आसा, केंद्राच्या गव्हर्मेंटान आतां पर्यंत 60-70 कोटी हातूंत दिल्ले आसा. ऑपोजिशनान रावून किंवा काँग्रेसीन कितें गेल्लें आसा कांयच ना. आनी क्लियर कट देश स्वतंत्र जावन 60-70 वर्सां काँग्रेसीन राज्य केलें. स्टील आतांचें यंगर जे जनरेशन आसा ते जनरेशन मास्ट हांव उत्तर सोदता आनी तांकां डेव्हलपमेंट जाय आनी तांचे फ्युचरिस्टीक प्लॅन जाय. आनी ते फ्युचरिस्टीक प्लॅनान जेन्ना मुख्यमंत्र्यान जेन्ना फोंडा हें एज्युकेशन हब म्हणून जेन्ना पळय डिक्लेअर केलें जाल्यार हे सगळे तरणाटे भुरग्यां खातीर हे बारीक समाजाच्या बहुजन समाजाचे सगळे जे मडकय मागीर प्रियोळ मागीर सरोडा अशे बारीक बारीक वाठारांतल्यान एक व्हडली स्वप्न घेवन आपले फुडाराची पळय विचार करतात. तांकां अनेक स्वप्नां आसात, तांचे खातीर एक प्लॅटफॉर्म तयार करता बेस्ट आनी तें करूंक जाय आशिल्लें. म्हणजे जे दयानंद बांदोडकराचे इनिशियल स्टेजीचेर जे स्वप्न आशिल्लें गांवांत गांवांत शाळा जावच्यो, भुरगो शिक्षीत जावचो, समाज फुडें वचचो आनी राज्य फुडें वचचें, देश फुडें वचचो, तें स्वप्न घेवन प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टी म्हणटा ते भारतीय जनता पार्टीचें तेंच तत्व आसा. आनी म्हणून एक मनीस असो आसा तो 18-19 वरां काम करता माननीय नरेंद्र मोदीची. आमी कोणूच न्ही ताचे फुड्यान. आमी वयल्यान संक उठपा जाल्यार 8 उठतले पण अशें कर्तृत्वान आमकां लिडर मेळिल्ले आसा जाणे ह्या देशा खातीर हें जाला आनी त्या खातीर काही गजाली जातल्यो. आनी केन्ना केन्नाय आमी बीन चुकता, 1 किलो तांदळान 4 फातर मेळटलेच
पण हाजो अर्थ असो न्ही की बरें आसा ते काडून तूं शेवटून मारतलो आनी म्हणून लोकां कडेन बी आवाहन करता विचार करपाक जाय आनी पार्टीचे प्रमुख कोण आसा केंद्र कशें आसा त्याच बरोबर डेव्हलपमेंटाचे आस्त हें आसा ही सगळी जर पळयली जाल्यार निश्चितच रितेश रवी नायक उजवो आनी सगळे मिळून काम करतात हांव अंडरलायन करता म्हाका म्हज्या 32 वर्सां पॉलिटिकल हातूंत प्रवासान भितर पार्टीच्या हांवें फोंड्यान भारतीय जनता पार्टीचे म्हजे सगळे जुने सहकारी जे आसा ते ज्या तरेन काम करता आतां ते जर पळयत न्ही जाल्यार ह्या निवडणुकीच्या निमतान रितेश नायकाच्या कॅन्डिडेटच्या निमतान हो सगळो फोर्स जो आसा ही सगळी यंत्रणा जी आसा ती सगळी यंत्रणा जमनीर परत एकदां देंवल्या आनी सगळे सहकारी मेळटात आनी तांकांय परत एकदां ते नेटान कमळ फुलोवन दाखोवन दिवपाक जाय त्या हातूंत भितर नरेंद्र मोदींचें स्वप्न साकार करपाक आमदार सोडून पावल्ले आहाय हय कारण आमकां पक्षान तशें शिकयल्लें आहा आनी पक्षाच्या शिकवण्याच्या माध्यमांतून जेन्ना जेन्ना पक्षाक आनी आमचो पक्षाचो उमेदवार जो आसा ताका ते साली पडटा 2 पलतट सुद्दां मारले जाल्यार आमकां वचचें पडटा आनी बरें हें जाल्यार मांद्रे सावन पडना कांयच प्रॉब्लम ना विदीन गोवा ओन्ली थिंग नॉर्थ एंड सावथ बस आमी पक्षान उलोवंक मारल्यार तो वेस्ट बेंगला वता केरला वता गोवा अमेठी वता खंय वचून भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्ता कारण आमचें एकच ध्येय आसता हे म्हणटा ते एकच की आमचो कॅन्डिडेट आमकां नितेश फाटले कितले दीस जाले आमी पळयला तुमचो प्रेसिडेंट न्हू सगळेच आनी कालूय विचारलें तशें आयज तुमकां आनी एक तुमचो माजी आमदार BJPचो येयलो आसा सो हाव डू यू सी दीस तो जो भाशेन तुजो लिडर वर्कर्सांचो सपोर्ट न्हू पूण लिडर्सांचो सपोर्ट तुका ओवरऑल मेळ्ळा पळय बरोबर आम्ही आज मेस्तवाडा ह्या वेळार सकाळी प्रचार सुरू केला आणि आज आमकां प्रचाराक आमचे वर आशिल्ले आमचे ऑनरेबल प्रेसिडेंट BJPचे रामू साहेब तशेंच आमचे सोपटे बांद्रेचे एक्स MLA आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आमकां आतां इतले दीस जाले आमचो जो पाठिंबा आसा लोकांचो तो वाडत आसा आनी हे पळयलें जाल्यार आज आमी सगळे आमचे कार्यकर्ते एक फॅमिलीचे सगळे लिडर्स कोणाक थँक्यू म्हणटा रामू सर तशें आमचे प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत कॅबिनेट मिनिस्टर्स MLAs एक्स MLAs सगळे कार्यकर्ते लिडर्स हांगा येता आनी आमी एक फॅमिली जे सरान सांगलें आमी फॅमिली अशें आमी हांगा काम करतात आनी हो सीट आमी जरूर जिखतले खूब मतान जिखतले हातूंत कांयच दुबाव ना आनी येता ते हांव रिक्वेस्ट करता ते 9 तारखेर आमचो बटन आसा 3 नंबराचेर कमळाक लोकांनी प्रेस करून म्हाका जिखयतले हातूंत कांयच दुबाव ना खात्री आसा आनी लोकांक रिक्वेस्ट करता की येता ते 9 तारखेर 3 नंबराचेर प्रेस करता आनी म्हाका निवडून हाडटा पूण हें तुका बऱ्याक पडटा चाय पे चर्चा ऑमलेट सगळें बऱ्याक पडटा हय सरान सांगलें न्ही तेपणे आमी ऑमलेट अशे बिस्कीट च्या हेजेरूच आमचे कार्यकर्ते पळय कशे निश्ठवान कार्यकर्ते आमी अशे च्या बिस्कीट समोसा अशे खावनूच आमी प्रचार करता हाव डू यू सी दॅट वन्स अपॉन अ टायम फॉर्मर CM जेन्ना आमचे कडेन उलयतालो तेन्ना तो एक चाय बिस्कूट खाया वा सगळें उलयतालो आयज तुमी तें पळयता तुमी हाव डू यू सी सर हांगा येतालो पयलीं हांगा फुडें गाडो आशिल्लो थंय आमी भाजी पाव खाताले सर बॅडमिंटन खेळटालो आनी आमी सगळे हांगा येताले आतां तेणी हांगा मारला सो ही अजुनूय सर हांगा येतालोच आतां सुद्दां मग येतालो लेगसी दवरल्या सर वी आर ऑल युनायटेड एंड वी आर फायटींग MGP BJP वी आर फायटींग टुगेदर this election fighting and will win this election with a big margin.